सर आज मिनिस्टर सुभाष फळदेसायांचो बर्थडे आनी तुमी बर्थडेक येवन विश केल्ले आहा तुमकां कितें सांगता दिसता दिसा? आयज देवा कडेन मागता आमचो कलीग बाब सुभाष फळदेसाय जो आमचो गोंया राज्याचो मंत्रीय आसा तसो सांग्याचो आमदार ताका देवाचो सदांच आशिर्वाद आसता आनी बरो ताका आरोग्य मेळचें इतलेच देवा कडेन प्रार्थना करता। आयज ताच्या वाडदिवसाच्या निमतान आमी मुद्दाम ताका विश करपाक लागून येयलेले आनी आयज ताका आमच्या सायडीकसून आमी शुभेच्छा दिल्लेली आसा। आयज जेन्ना तो आमचो गोंयचो मंत्री म्हणून काम करता जाल्यार ताचो सदांच आमकां खुबसो सपोर्ट मेळपाक लागलो, स्पेशली म्हाज्या मतदारसंघान जो तो ड्रिंकींग वॉटराचो मिनिस्टर असल्या कारणान म्हाजी खुबशी इश्यूज आसलेले उदकाच्या बाबतींत ते सुद्दां तिणें रिजॉल्व करपाक लागून खूब म्हाका आदार केलेलो आसा। सदांच आमी तेजे ऋणी आसा। त्याच प्रमाणे जेन्ना तो आर्काईव्ह मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना तेजो म्हाका खुबसो सपोर्ट मेळ्ळो आसा म्हाज्या मतदारसंघात आनी तेजे सदांच एक आपुलकी आसता आमचे जे आमी न्यू आमदार म्हणून जिखून येयलेले आसा तेंच्या लागून सदांच एक तेजो सॉफ्ट कॉर्नर आसा आनी जेन्ना जेन्ना आमी तेजे कडेन कसलीय कामां घेवन वयता आमच्या मतदारसंघाची सदांच आमकां तो वेलकम करता आनी ऑन प्रायोरिटी ते सॉर्ट आवट करपाचो हेचो सदांच आमकां आदार मेळ्ळो आसा। हांव मागता अशेंच तेजो वाडदिवस हो एक 60वा वाडदिवस अशेंच ताका भरपूर देवान आरोग्य दिवचें आनी येता ते विधानसभा इलेक्शनाक परत सांगेसून ताणें आमदार म्हणून तो जिखून येवचो आनी ही जनता जी पयला आयज जाल्यार सगळीं जाण तेजे बरोबर रावत परत तो जिखून येतलो हेचे भितर मातसो दुबाव ना। कित्याक सर तुमी हांगासर आहा तुमकां कितें सांगता दिसता 60व्या वर्सान एंटर जाल्ले आहा? आदरणीय सुभाष फळदेसाय सर एक मिनिस्टर आमच्या गोंय राज्य जावन आसा ताका आयज वाडदिवसाच्यो हार्दिक शुभेच्छा दिता। आयज 60वो तेंचो बर्थडे पूण ताका कोणूच 60 इयर्स ओल्ड अशें म्हणचो ना। तेंचो जो फ्रेंडली नेचर आसा म्हणजे भुरगे जे यंग कोण आसा तेंचे कडेन सामको यंगस्टर कसो वागपाचो आनी जेन्ना सिनियरिटी जेन्ना येता आनी तेजे अनुभव जे येता तेन्ना ती भुमिका घेवपाची। सो म्हाका दिसता एक असो मिनिस्टर जो सदांच तेंचो अप्रोच जो आसा आमी सगळ्या आमदारां कडेन जावं मंत्र्यां कडेन हो बरो अप्रोच आसा। आमचें केन्नाय कितें काम आसूं आमची तेजी दारां आमकां लागून सदांच उगडी आसता। म्हज्या कन्स्टिट्युएन्सीचे कितलेशेच उदकाचे सुटावे इश्यू जे आसा हे सुटावे तेंच्यांनी केलेले आसा। हांव देवा कडेन मागता की तांकां खरेंच तांकां आनी तेंच्या कुटुंबियांक देवान आयुश्य आरोग्य आनी यश दिवचें आनी यश म्हणटा आसतना 27 जे इलेक्शन आसा ताका सांग्याच्या लोकांनी भरपूर आनी भरघोस वोटांनी तांकां लीड दिवन जिखून हाडचें आनी ते परतून आमच्या गोंय राज्याचे मंत्री म्हणून तेंच्यांनी काम सांबाळपाचें। थँक्यू।